देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेस्तांक आयच्या पयल्या वर्साप आनी शुभ वार्ता जर तर आमी नियाळ केल्यार जेजो जायतल्या सऱ्यांक साबारांक गूण केल्ले, मेल्ल्यांक जिवान केल्ले, कुरड्यांक दिश्ट दिली, तोंट्यांक तांकां सोलोवंक जावचे बरी केलें, देंवसार धांवडयले, 5,000 लोकांक जेवण दिवन ताणें दोशी केलें. हे सगळें पळयल्ले पारिजेव जेजुसाची आयले आनी तर्काक रावले आनी ताका परतून पळोवचे खातीर ताचे कडेन दैवीक गुणां परतून मागोवंक लागले. इतलें आयकून आपल्या जिवा भितर सुस्कारून जेजू म्हणालो, ही संतत कितें गुणां मागता? ह्या संततीक गुणां बिलकूल मेलची ना म्हणून हांव तुमकां खंडीत सांगता. मोगाच्यानो पारिजेवांची मेंटॅलिटी आमची आज जायतली क्रिस्तांव लोकांची मेंटॅलिटी एकच जावन गेल्या. आमी कुणा फाटल्यान असहर्या फाटल्यान धांवून आसाव. कारण कितें गी म्हळ्यार देवान जेजू क्रिस्ता मुखार केल्ले व्हडले असहर्ये तूं नेनाय. तूं जाणाय खंयचे ते व्हडले असहर्य म्हणून? ते असहर्य पळय खंयचे गी म्हळ्यार सासणाच्या मोरनांतावन जेजू क्रिस्ता मुखांत्र देवान तुका बचाव केल्लें जावन आसा. हें असहर्य तूं जाणा आसाय? ह्या विशयांत तूं नेनाय. हाची तुका गरजी ना. कारण कितें गे म्हळ्यार तुजें लास्ट फुलफील करचें मात्र तूं धांवून आसाय. हाका कारण कितें म्हळ्यार तुजें एक कुरडेपण आनी तुजें अज्ञान. आनी खरी शुभ वर्ताय परगट जायना. सगळ्यांनी पडकिरे प्रवादी बरोवन गेल्यात. आनी तुमच्या कुडीचे विश्वाक कितें जाय तें दादोशी करूंक मात्र ते उबे रावल्यात. आनी तांची आशा कितें गे म्हळ्यार तुमकां गिळचेंत, तुमचे ते आशिल्ले आस्त बदीक लुटचे म्हणून तांची आशा. आनी हे कपटी प्रवादी जायतले बरोवन गेल्यात. आनी आमकां ज्ञान आमकांय गोत्तू ना. देवाच्या मोगा विशयान कितें म्हूण गोत्तू ना. आमी ह्या पासून मागोवंकी ना. आमकां ताची वळोवकी ना. क्रिस्ता जेजू थंय आमकां स्वभावार्थ नाच जातल्या संगतींक न्हय मोगाच्यानो बागार सासणी गुर्तत जाल्यार संगतींक आनी वो मोलादीक जावन आशिल्लो आमचो भावार्थ हांवें राखण व्हरूंक आसा. हांवें राखण व्हरूंक आसा वो मोलादीक जावन आशिल्लो म्हजो भावार्थ. क्रिस्ताच्या मेटांनी चलतना नाना तरांचे कश्ट आमचेर येतात. ते आमी भागस म्हूण लेखी जाय. भावार्थ आमचो परकिल्ले वरवीं आमचे थंय तिरासान उपजाता. तिरासनाच्या पावंडार पावल्यार आमी जाणटे आनी शेगुणी जाता म्हणून आयचे पयले वर्साप आमकां सांगता. आनी ताच्या चड सांगता कोणाकी जाणवाय ना जाल्यार तो देवा लागीं मागूं. देव ताका दिता. उपगा नासतना देव ताका दिता. पूण भावार्थान तो मागूं. देखून मोगाच्या भाव भयणीनो आमकां आसा तो क्रिस्ता थंय भावार्थ सासणाच्या राजाक व्हरता तसलो की या तात्कालिक नासाक व्हरता तसल्या त्या विशयांक हे आज आमींत चिंतून पळय जाय. आमेन.